सर्वांक नमस्कारू. आज आमगेलटू ವೆಂಕಟೇಶ್ ಕೃಷ್ಣ ಮಾಮ ಇಲಾಸತಿ तुमका ಗೊತ್ತಸಿಲ್ವರಿ पर्तगाळी जीवोत्त मठाच्या कार्यक्रम चालला अस हाजी बद्दल आणि देवस्थानाच्या आणि मठाच्या रिलेशन बद्दल कशी एक हिस्ट्री असत ताजी बद्दल एक दोन उत्तर उलोका. वसुदेव सुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानंदं कृष्णं वंदे जगद्गुरुं ब्रह्मांता गुरुवा साक्षादिष्टं श्रेयपती आचार्यां श्रीमाता आचार्यां संतुमे जन्म जन्मनी. मस्त खुशी जाता की आज आमगेल्या मठाक 550 वर्सां पूर्ण जाता. स्वाम्याले फुडचे विचार एक विजन आणि रिलेशन बिल्डअप करच्याक हो एक कार्यक्रमान मोठो वाटो जावन गेल्लो आसा. आमगेल गोंयान हांगा दोन संप्रदाय जावन आसा. एक म्हणजे वैष्णव संप्रदाय, एक स्मार्त संप्रदाय. मध्वाचार्यांनी जेन्ना वैष्णव संप्रदाय जेन्ना स्थापन केलो, प्रत्येक देवस्थानान स्वामी महाराजांनी तेन्ना लक्ष्मी नारायणाची स्थापना केली. जेणे करून तुम्ही खंयच्याय देवळान जर तर गेले जाल्यार थंय तुमकां लक्ष्मी नारायणाची स्थापना जाल्ली मेळटा. थंयच्यान आमगेले ह्या मठाचें थंय सानिध्य जावन लक्ष्मी नारायणाची सेवा जावपाक स्टार्ट जाली. आतां पळोवपाक गेल्यार गोंयान जितली विंगड देवस्थानां आसा देवी आनी लिंगाची, म्हणजे मंगेश घे, नागेश घे, रामनाथ घे, सगळे कडेन पळयत जाल्यार इनिशियली इट वॉज अ लिंग टेम्पल देवस्थान आनी देवी देवस्थान. हांगा लक्ष्मी नारायणाची स्थापना जातकच आमगेले मठाचे ते एक सानिध्य जावन थोड्या देवळांनी वैष्णव आणि स्मार्त संप्रदाय दोन्ही मिक्स जावन आमकां मेळटा. परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराजांनी हे कार्यक्रम घेवन जे सगळे समाज बांधवांक आणि वैष्णवच न्ही पण स्मार्त सुद्दां आणि देशांचे न्ही परदेशांचे पळय आज आमकां हांगा येवन जे पळय तांणी जितले हाजरी लायल्या, नंबर जितले दिश्टी पडटा आमकां, ताजे वयल्यान इतले पळय ह्या मठाक प्रेम मेळटा. तर राष्ट्रीय न्ही, राज्यीक न्ही, पण आंतरराष्ट्रीय लेवलाचेर पासून ते आमकां हांगा दिसता. लाखांनी लोक येवन हांगा गेले आज पर्यंत आणि आज 4 दीस जाले, 5 दीस अजून उरल्यात. आणि द वे इन वीच हे सगळे कार्यक्रम आणि ऑर्गनायझेशन जे केल्ले आसा, रियली हॅट्स ऑफ टू द यंग पॉवर मठ फॉर हीज एज. दिस इज इन टू सो मेनी थाउजंड्स अँड लॅक्स. सो दिस इज म्हणजे हे सांगचे म्हणल्यार हे एक मोठे अचिवमेंट जाल्ले आसा. तातून आमगेले रामाची स्थापना जाली. ही एक इंटरनॅशनल फिनॉमेनन जावन गेल्ली आसा. रामाचे आमचे 77 फूट लांब जी पळय मुर्ती जावन ही जाली ती इट इज वन ऑफ द इंटरनॅशनल अट्रॅक्शन्स ऑफ दिस मठ अँड दिस गोवा. आणि देवाले ताका आशीर्वाद म्हणल्यार रामाची स्थापना जाली, ताका जी भूमी लाभली ती धनुष्य शेपान लाभली. आणि हे स्वाम्यांनी आपल्या आशीर्वचनान ऑलरेडी सांगिल्ले आसा. आणि ते आमकां ड्रोन शुटिंगांनी आणि हातूंनी आमकां पळोवपाक मेळटा. तर अशी विनंती लोकांक की चडांत चड लोकांनी येवन ह्या मठ आणि ताजी 550 वर्सां जावन जी पळय उदरगत जाल्ली आसा तांचे लाभ घेवचो, स्वामी महाराजांच्या आशीर्वादाचे लाभ घेवचे आणि उत्तरोत्तर ह्या मठाची सेवा करची. धन्यवाद. धन्यवाद.